The people of Unir in Bandoda village have opposed the proposed sewage treatment plant in their area. They say that if a sewage treatment plant is set up in Unir, the people of the area will face problem. People of Unir carry out fishing and farming activities. River Zuari passes through Unir. There are around 150 houses in Unir. Complete झाडां आशिल्ली मॅंग्रोव्ह फॉरेस्ट आणि आज ती मॅंग्रोव्ह फॉरेस्ट कोणे तरी येवन हांगा कट केल्या. सो तांकां हांवें तेन्ना विचारलें, तेंच्यांनी सांगलें तें आमकां खबर ना. हांवें म्हणलें तांकां सायड इन्स्पेक्शन केल्या तर म्हणपाक ना सायड इन्स्पेक्शन करूं ना. मागीर तेंच्यांनी तुमकां कितें प्रपोज केला, तेंच्यांनी प्लॅन दिला, एप्लिकेशन दिला आनी ते प्लॅना वयलो हांवें सर्वे नंबर विचारलो. सर्वे नंबर तुमचे कडेन आसा तर ते म्हणपाक सर्वे नंबर आमचे कडेन ना. मागीर सर्वे नंबर नासतना पंचायतीन एनओसी कशी दिली असो एक मोठो प्रश्न येयलो. मागीर प्रश्न नंतर तेंच्यांनी सगळ्यांनी मान्य केलें की आमी चूक केली, सर्वे नंबर नासतना एनओसी. आतां हांगा आमचे दोग तीग जाण आसा, एक नारायण आसा आनी दुसरो आसा आमचो धाकू म्हणून. ते हांगा खुटाणी मारता प्लस हांगा कोबली लोक घालता, कोबली घालून कुले काडून पोट भरता. तशेंच आमचो नारायण आसा न्ही, ते 5-6 आमचे फॅमिलीक तो स्वता हे धंद्याचेर आसा खुटाणी. ताका सर्वीस बी कांय ना, तेजी आवय व्हरोन मागीर मार्केटान विकून एक पोट चलयता. पूण सॅवरेज प्लांट जो हांगा जाता पळय हांगा शेतां पुरवून तो योग्य न्ही. प्लांट घाला बरें जाय, कोण ना थंय घाला. आतां सगळे आमकां त्रास जातले म्हणून लोकांचो हांगा सगळ्यांचो ओपोज आसा. Our reporter Krishna Naik from Fonda.